ट्रॅफिक पुलीस आनी आमी सगळे हे अप्रेंपाचें काम फिनिशींग स्टेजीस जे आसा ते पळोवपा आयिल्ले आनी खूब बरें दिसता। हांव खरेंच गेमन इंडियाचे खूब आभारी आसा। तुमकां याद जातली तुमी तुमचे व्हिडिओ क्लिपिंग्स काडून लास्ट टायमची पळया। तेन्ना आमी सांगिल्लें की अरावंड 4 मिटर आमकां रस्तो मेळटलो, म्हणजे सर्वीस रोड पसून आसा पळय न्ही तो इजिली एक गाडी एक बस वचपा सारकी आमकां मेळटली म्हणून दोनूय सायडीन। आनी तेन्ना तांचेर आमचेर खूब टिका जाल्ली, पूण आमी तेन्नाय सांगिल्लें की हे सगळें आमी खूब स्टडी करून आमी खूब विचार करून सीएमा कडेन मिटींग घेवन सीएमान पसून हांगा पळोवन सगळें पळोवन विचार करून गेल्ले, पूण तरी पूण थोड्या लोकांनी ताजेर ऑब्जेक्शन हाडलें, थोडें हें केलें ना जावचें ना हें जावचें ना त्रास जातलो। आनी आज तुमी सपोज त्याच लोकांक हांव मुद्दम एक इन्वायट करता, तांकां एक इन्वायट करता तुमी हांगा येवन आज पळयात म्हणून। आज गेमन इंडियान इतलें सुंदर काम केलां की दोनूय सायडीन आमकां 4 मिटर सोडा 6 मिटरचे रस्ते आसा हांगा। सो एका बरोबर म्हणजे 2 गाडयो बसून इजिली सुटपाक शकता असो आज हांगा वेवस्था केल्ली आसा। आज आमी जो इन्क्लिनेशन म्हणटाले ते पसून इन्क्लिनेशन चड ना आनी सारकें म्हणजे दोनूय सायडीन 6 मिटरचे सर्वीस रोड, म्हणजे पयलीं तरी कमी आशिल्ले दिसता म्हाका, आतां तरी आमकां चड रोड मेळटा। आनी हे 6 मिटरचे रोड म्हाका दिसता वास्कोकारा खातीर खूब इम्पॉर्टंट आसा। वास्कोकारा खातीरूच न्ही, वास्कोची जर ट्रॅफिक डिकंजस्ट जातलीच, पूण सपोज फाल्यां कोणी बोगद्यार वचपाक सोदता जाल्यार ताका सकयल्यानूय वचपाक मेळटा, वयल्यानूय अप्रेंपा वयल्यानूय वचपाक मेळटा। जो कोणी भायल्यान हायवे वयल्यान मडगांव पणजे वता ताका आनी तेवटेन वचपाची गरज ना। आनी सगळ्यांत म्हत्वाचें म्हणजे आमी सदांच पळयलां की कितेंय वास्कोन प्रॉब्लेम जालो जाल्यार आमचे कडेन वास्कोन एकूच एक्झीट आशिल्लो आनी ते एक्झीट म्हणजे चिखले, कित्याक व्हडल्यो गाडयो हांगच्यान वचनाशिल्ल्यो, तोय बी ब्रीज जाता आतां। तेन्ना हो म्हाका दिसता एक देवाची देण कशी आज वास्कोक आमकां हांगा मेळ्ळ्या। आज हांगा खंयी तुमी खंयच्याय सायडीन वतले हायवे तुमकां 2 मिनटां टच जाली आनी हायवे तुमी पळयला की इतली स्मूथ आसा आतां आनी वर्णापुरी टू वेर्णा हें येता। सो इतलें मोठें काम आज सरकार हातान घेता, म्हणजे म्हाका दिसता डबल इंजिनचो जो एक गव्हर्मेंटाचो फायदो आसा तो आज आमकां खरोखरच दिसून येता। हांव देव बरें करूं म्हणटा आमच्या ऑनरेबल सीएमाक, जाणें म्हणजे आमकां फूल सपोर्ट दिलो, ताणें स्वता येवन हांगा पळयलें, फूल आमकां गव्हर्मेंटाचो सपोर्ट दिलो। हांव गेमन इंडियाचे देव बरें करूं म्हणटा की ताणें बी सुंदर काम करून म्हणजे जी आमचेय बी बरी आशिल्ली ती ताणें हें केली। आनी हें करता आसतना सायडीन गटरूय बांदले आमी आनी ताजे बरोबर फुटपाथूय म्हणजे लोकांक चलपाकूय ताजे वयल्यान मेळटलें, अशे तरेन एक पूर्ण 100% वेवस्था केल्ली आसा। हांव अशेंच सगळ्यां कडेन मागता की वास्को भितर खुबशे डेव्हलपमेंट जावपाचें आसा। आतां थोड्या दिसांनी ब्रिजाचें काम थंय स्टार्ट जालें, आमच्या चेअरपर्सनान ताजें इनॉग्रेशन केलें, म्हणजे जो ओवरब्रीज आसा सो थंय ओवरब्रीज येतलो, सो थंयच्यानूय व्हडल्यो गाडयो वतल्यो। सो दुसरें म्हणटा ते आमचे सेंट एंड्रू चर्ची कडलो रोड आनी व्हडलो वायडन जावन 4 मिटर आनी वायड जाता। सो वास्को डेव्हलपमेंट हाची सुरवात जायत आसा आनी प्रत्येक आमचे गव्हर्मेंटातले मंत्री जावं आमचो सीएम जावं सगळे आमकां पूर्ण पाठिंबो दिता। हांव तांचे सगळ्यांचे देव बरें करूं म्हणटा आनी सगळ्या वास्कोकारांक आव्हान करता की हें जें वास्कोन घडटा म्हाका दिसता 20-25 वर्सां आमकां कांयच डेव्हलपमेंट दिसूना, म्हणून हे सगळें एका बरोबर दिसतकूच एक एकदां त्रास जाता। अंडरग्रावंड केबलिंग चालू आसा, माती पडिल्ली आसता, ट्रेंचीज आसता, एक एकदां आमचे कडल्यान चुकता, पूण आमकांय 5 वर्सां एंड पर्यंत आमकां रावपाचें ना। आमकां जाता तितले बेगीन वास्कोकारांक एक बरी फेसिलिटी बरी सुविधा आमकां दिवपाक जाय, पूण त्या खातीर आमी प्रयत्न करता। सो सगळे हे प्रोजेक्ट जाता आसतना मातसो खंय तरी लोकांक वास्कोकारांक त्रास जायत, पूण हे सगळे वास्कोकाराच्या बऱ्या खातीरूच आसा। आनी म्हाका दिसता खुबशे लोक म्हाकाय वास्कोकार बरे एप्रिसिएट करतात की कितें तरी घडून येता म्हणून। आनी आमकांय बरें दिसता जेन्ना वास्कोकारान निवडून दिला आनी बरी कामां जाता तेन्ना आमकांय दिसता की ताजोय वोट वेस्ट जावना आनी आमकांय मनाक समाधान दिसता की अशे तरेचे प्रकल्प आज गोंयान वास्को भितर येतात। दाजी बाबा सिन्स द प्रोजेक्ट सगळे रोड आसा तशेंच आसा, ताजे बद्दल कांयच हें ना। हांगच्यान जे पळय एक तर हायवेक वचपाक करतले ताका वो म्हणजे एक्झीट। आतां सपोज बाजारांत कोणूय आसा आनी ताका मडगांव वचपाक ताका चिखलेसून भायर वचपाची गरज ना, आनी हांगच्यान डायरेक्ट गेलो नॉर्मली नो चेंजीस विल बी डन, नो चेंजीस इज डन आनी आसा तशेंच आसा। फक्त हो एक एडिशनल एक्झीट जालो, फाल्यां कितेंय प्रॉब्लेम जालो जाल्यार लोकांक वाटो भरपूर आसा आनी तो ब्रीज जातकूच म्हाका दिसता 3 वाटो जातल्यो। सो पळयता आसतना होलिस्टीक हें करता आसतना विचार सगळ्यांचो करचो पडटा, फक्त डेव्हलपमेंट केलो म्हूण जायना, म्हणून आमकां हो ब्रीज इम्पॉर्टंट। अप्रेम ओन्ली अप्रेम म्हणजे हांगच्यान कोण भायर वचपाक म्हणजे मोस्टली सिटी डिकंजस्ट करपाचो हो एक हें आशिल्लो। सो हांगा पळोवपाक गेल्यार सिटी टोटली डिकंजस्ट जाता। 6 मिटरचो रस्तो हांव सगळ्यांक मुद्दम हें करता, जेन्ना कंप्लीट जातलो तेन्ना सगळ्यांक एक वेगळे वास्को दिसतले, एक वेगळे वास्को दिसतले, ब्रीज येतलो, आमचे रस्ते बरे जातले। सो एक वास्को इज गोईंग फॉर ओवरऑल चेंज आनी त्या खातीर सगळ्या वास्कोकारांनी म्हाका भरपूर सपोर्ट दिला
हाजे फुडें सपोर्टीव फुडल्या 3 वर्सां भितर तुमकां खुबश्यो चेंजीस वास्को भितर दिसतल्यो. टोटल रिवॅम्प जावपाकूच जाय कित्याक 20-25 वर्सां आमी वास्कोकार सदांच फाटीं उरल्या म्हणून हांव सदांच एसेंब्लीत बसून बोवाळ मारता की वास्कोकारांक एडिशनल तुमी पयशे दिवपाय म्हणून. सो त्या खातीर हांव सरकाराचो आमचो ऑनरेबल CM ताजो हांव खरोखरच आभारी आसा की खंयच्याच प्रोजेक्टाक ऑनरेबल CMन म्हाका केन्नाच ना म्हणूना. आज आमचे वास्कोन 5 प्रोजेक्ट चालू आसा, अप्रेम चालू आसा, फिश मार्केट कंपिटिशनाक येयलो, चीफ ऑफिसर्स बंगलो आतां इनॉग्रेशन जाता, बायणा पावर हावस स्टार्ट जालो प्रोजेक्ट आनी ऑलमोस्ट तो 1 वर्स 1.5 वर्सां भितर तो जातलो. तो वास्को कितें तरी जाता. पयरूच आमचे गार्डनाचो बायणा गार्डन जे इतली 30 वर्सां तशेंच खंडरचो जावन पडिल्लो ताजें पयर रेजोल्युशन जालें, PDN ताजी फायल एप्रुवलाक गेलें, तें जालें की रोखडोच ताजें काम स्टार्ट जाल्लें कित्याक पयलींच ताजो टेंडर जाल्लो आसा. सो ओवरऑल फूल वास्को भितर खुबशीं कामां आमी हातांत घेतल्या आनी त्या खातीर हांव सरकाराचे सेंट्रलाचे म्हणजे मोदी सरकार ताका आमी म्हणटा आनी मोदीजींचे खूब खूब आभारी आसा. नितीन गडकरीजी परवा गोंयांत येता 12 तारखेर. आमी तांचे कडेन खुबशे प्रपोजल मांडल्या की आमी तो जो हाजो हे आसा बस स्टँडाचो जो मेन इशू आसा तो बस स्टँडाचो इशू आमी तांचे कडेन फायनल स्टेजीन जो आसा ते उलयतले. आनी शांतीनगर जो पार्किंगाचो प्रॉब्लेम आसा तो आमी तांकां सांगला की ती सगळी जी हायवे आसा ती पार्किंग बे करची म्हणून. आनी ती केली जाल्यार म्हाका दिसता शांतीनगर, न्यू वाडे, मंगूर हे जे रस्त्यार पार्किंग करतात ते सगळे बरे हातूंत म्हणजे जशें आमी बरे एक मुंबय नाल्यार आनी खंय पार्किंग पळयता तशें पार्किंग हातूंत हें जातलें येवपाचो आसा नेक्स्ट मंथ. सो ताका लागून हो जो आमचो एक्झीट रॅम्प आसा तो एक्झीट रॅम्पाच्या कामाक लागून जो रोड ब्लॉक केल्लो तो आतां ओपन करून डायवर्शन्स करतले आनी तातूंत मागीर कंजेशन कांय जावपाचें ना. लोकांक सुविधा बरी जातली यो वच करपाची. फक्त आमचे कडेन लोकां कडेन इतलेंच एक हें आसा रिक्वेस्ट आसा की मेळटा थंय अशें पार्किंग करपाचें ना. डेजिग्नेटेड पार्किंग खंय आसतलें तेंच पार्किंग करपाचें आनी सप्तकाक बरो एन्जॉय करपाचो. सर आतां जेन्ना रोड आमी अप्रेम म्हणटा सो ऑल ट्रॅफीक बी कशें मुवमेंट जाता ताजेर बी तुमी विचार बी सगळो केल्लो आसा, डिस्कस बी जाल्लें आसा काय म्हणून? हय, डिस्कशन केल्लें आसा. जेन्ना एक्झीट रॅम्प स्टार्ट जातलो तेन्ना हो लेफ्टाचो रोड जो आसा सगळ्यां तो वयर सड्यार वचपाक किंवा बायणा कोण वता त्या लोकांक वता आनी त्या सायडींतल्यान वचपाक वन वे जातलो. आनी जे करून जे लोकांक कोणाक वचपाक जाय डायरेक्ट आवट ऑफ सिटी ताका हो एक्झीट रॅम्प घेवन डायरेक्ट वर्णापुरीच्यान वचपाक म्हटल्यार ही डीड नॉट गो फ्रॉम द सिटी आनी तातूंत मागीर ते डिकंजस्ट जातले आनी सिटी सारकी कंजेशन फ्री जातलें. नो एंट्री बी जाता आसतलें. आमी ते स्टार्ट जेन्ना जातले तेन्ना मागीर आमी नो एंट्री खंय करपाचें बी आसा ते पळोवन मागीर आमी अकॉर्डिंगली एप्लाय करून नो एंट्री बी नोटिफाय करता. करपी हे 5 बोटांनी 3 ती 5 बोटां तेंच्या वयर ना, तेंच्यांनी कांयच करून पावूंक ना ते आनी काय फुडें कांय करचें ना. हें आतां कशें जालां 15 वर्सां पयलीं हे मोबायल नासलेले असले मोबायल. हांव एक मोबायल डिलर पयलींचो. हे आतां मोबायल येयला आनी तांकां इजी पडला. बटन दाम व्हिडिओ काड आनी उलय. कितें उलय तांकां कांय खबर ना. हांकां लोकूच पळयता. हे केन्ना इलेक्शन रावचें ना आनी जिखचेंय ना. कळ्ळें न्हू. आमी कितें काम करता तें लोकांक खबर आनी लोकां खातीर लोकांच्या हिता खातीर आमी वास्कोन कितें करता. पयलीं जो रस्तो आसलो तो 3.75 आसलो न्ही. आतां तुमकां दोनाय वाटेन 6 मिटरचो रस्तो प्लस तुका अपर रॅम्प तोय 6 काय 7 मिटराचो आसा. म्हणजे आनीक कितें जाय तुका. आमी जाणा खंय ना खंय बारीक बारीक मिस्टेक तेचेर तें हें करून व्हडलें कांय करप ना. आमी म्हणून देवान आमकां धाडूंक ना खंयच्यान. आमी मनीस आसा ते इंजिनियरूय आहा तेय मनीस खंय खंय चुकता मदीं मदीं ते आमी करता फॉलोअप करता. पूण लोक खूश आहा आमचे बरेचशे प्रकल्प येवपाचे वास्कोन. वास्को हे तुका 5 वर्सां भितर तुका टोटल चेंज जातलें. 5 वर्सां न्हू आमदाराची आनीक 3 वर्सां उरलेलीं आहा. तुका 3 वर्सां आमचो कसो आमचो मॅनिफेस्टो उलयता. आमी उलयना. आमी मॅनिफेस्टोचेर कालूच हेणी सांगलेलें कोण विराट कोहलीन चड उलोवप ना बॅट उलयता म्हणून. तशें आमी उलयना. आमी ते पच्या उलोवन तें कांय ना. ताका मीठ ना कांय ना. पूण आमी लोकांच्या खातीर लोक आमच्या वांगडा आनी आमी जें करता तें लोकां खातीर करतले आनी ते बरें करतले. हांगा येवपाचें कारण कितें जालें आयज इन्स्पेक्शन काडलेलें गॅमन इंडियनाचें. आमचो सप्तक लागीं पावलो. ह्या वर्सा 125 वर्सां सप्तक जाता. गेल्या वर्सा फर्निचराक मातसो प्रॉब्लम जालो कित्याक हांगा आमकां काम करता म्हणून आमकां ती शिफ्ट करूंक पडली फर्निचर तानी हॉटेलच्या ऑपोजीट. पूण ह्या फावटी गॅमन इंडियान एक बरें काम केलें बा. हो एक रस्तो ओपन केलो म्हणून. पूण आतां हे 5 दिसांनी हो ओपन एक करता लेफ्ट हँड सायडीचो. रायट हँड सायडीन तेणी सांगला टेम्पररी तुका सप्तक टायमाचेर आपूण एक 10-15 दीस तुका ओपन करता. म्हटल्यार आमकां फर्निचर जी त्या जाग्याचेर पयलीं आसलेली त्या जाग्यार येतली आनी लोकूय खूश जातले. म्हटल्यार ह्या वर्सा सप्तकूय बरो जातलो आनी लोकांची व्हेकलाचें हें वचपाचें तेकाय प्रॉब्लम ना. पूण लोकांनी मातसो खंय कितें जाय जाल्यार मातशें पळोवन घेवया आनी कांय ना. रस्तो ओपन जातलो सप्तकाक. दोनाय वाटेन तेणी ओपन करता म्हटल्यार फर्स्ट लेफ्ट हँड सायड करता म्हटल्यार आनी मागीर टेम्पररी हांगा ह्या वाटेन ओपन करता म्हटल्यार.
आज प्रोजेक्ट आपने इन्स्पेक्शन केले आहेत सर आयज इन्स्पेक्शन तुम्ही हांगा केला आमदारूय आसा चेअरपर्सनूय आसा कितले मेरेन प्रोजेक्ट कंप्लीट जाला कितलो टायम लागतलो आनी वॉट आर द प्लॅन्स Yeah, first of all, I would like to thank our MLA and our PWD executive engineer. त्यांनी आमचे हे कामासाठी खूप त्रास घेतले आणि आमकां हे एरिया दिवपाक तेणें ही हॅज टेकन मोर दॅन अबाउट 2.5 years. लेटर ऑन ही हॅज हेल्प मी आउट. हे मेन काम आमचे हे करपाक तेणें परमिशन दिले आणि आतां आमी अशें प्लॅन केल्ले आहा इंजिनियरींग थ्रू थोरो इंजिनियरींग करून आमी दोन्ही सायडीन सर्वीस रोडाक 600 मीटर केले आहा. दॅट वूड बी वन ऑफ द बेस्ट थिंग फॉर दी वास्कोकार. आणि आमचे वास्कोकाराक हे आता आमचे दोन्ही सर्वीस रोड आहा ते दे कॅन फुल्ली यूज इट. ॲट प्रेझेंटली आमच्या ओशियल जंक्शनात एक पियर बॅलन्स आहा ते आमचे सप्ता टायमार तो आमचो स्वतंत्रपात रोड आहा पळय ते आमी वील क्लोज इट अँड गिव इट फॉर ऑल दी वास्कोकार फॉर दॅट सप्ता फर्निचर्स अँड ऑल. आणि ॲट प्रेझेंट आम्ही असे प्लॅन केला की हे आमचे अप्रेम आहा दॅट वील बी कंप्लिटींग इन नोव्हेंबर आणि वी कॅन इन फर्स्ट वीक ऑफ डिसेंबर वी कॅन स्टार्ट दीस एंटायर अप्रेम. कित्याक म्हटल्यार की आतां आमी ते DBM BC करपा जायना इन रेनी सिजनाक. सो द ब्रिज वील बी रेडी बिफोर दॅट ओन्ली आणि आमचे DBM BC करपाक आमकां ओन्ली वी कॅन डू इन एंड ऑफ नोव्हेंबर. तशें म्हणून आमी ते डिसेंबर फर्स्ट वीकाक चालू करतले आणि दॅट्स ऑल. तुमचें नांव कितें सर? माझे नाव दीपक बांदेकर. सर सप्ताक लागून रस्तो टेम्पररी ओपन करपाचें हय दोन्ही सायडी आमी रेडी करून ओपन करून घेतले आणि ते मेन रोड स्वतंत्रपात ओशियल जंक्शन आहा पळय तांगा बंद करून आमी मदीं एक पियर आहा तो पियर घेतले आमी काम. ओके थँक्यू.